नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. ब्राझीलांतल्या रिओ दी जानेरोत सुरू आशिल्ल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत फुडाऱ्यांच्या घोशणापत्रांत 22 एप्रिलाक जम्मू काश्मीरांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो खरपणान केलो निशेध. आतंकवादाचेर निर्बंध घालपाक कसलोच संकोच करचो न्हय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज 17व्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत ब्रिक्स देश आनी भागीदार हांचे वांगडा भोवपक्षीयता, आर्थीक गजाली आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता ह्या विशयाचेर जाल्ल्या संवाद सत्रांत वांटो घेतलो. बिहारांत मतदार वळेरेंनी खासा सुदारणा करपाचें काम मतदारांच्या सक्रीय सहकार्यान सुरळीतपणान सुरू आसा. बर्मिंगहामांतल्या एजबस्टनांत जाल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या दुसऱ्या कस लावपी क्रिकेट खेळांत भारतान येजमान इंग्लंड पंगडाचेर 336 धांवड्यांनी इतिहासीक जैत जोडले. आनी बिजिंगांत चलतल्या आशियाई पॅरा तिरंदाजी सर्तींत काल भारताचो खेळगडो हरविंदर सिंगान 2 भांगरा पदकां जोडलीं. आतां पुराय खबरो. ब्राझीलांतल्या रिओ दी जानेरोत सुरू आशिल्ल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत फुडाऱ्यांच्या घोशणापत्रांत 22 एप्रिलाक जम्मू काश्मीरांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो खरपणान निशेध केला. ह्या हल्ल्यांत 26 जाणांक मरण आयिल्लें. आतंकवाद्यांची शिमेभायली हालचाल, आतंकवादाक आर्थीक आदार आनी सुरक्षीत आश्रय अशा सगळ्या प्रकारांनी आनी प्रकटीकरणांनी आतंकवादाक आडावपाची वचनबद्धताय ब्रिक्स फुडाऱ्यांनी परतून उलोवन दाखयली. आतंकवादाक शून्य सहिष्णुताय सुनिश्चित करपाचो उलोय तांणी हे वेळार मारलो. आतंकवादाचेर निर्बंध घालपाक कसलोच संकोच करचो न्हय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आतंकवाद आनी तांचें समर्थन करप्यांक एकाच पांवड्यार दवरप चुकीचें अशें ते उलयले. ब्राझीलांतल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत शांतीकाय आनी सुरक्षा सत्रांत ते उलयताले. आयज मनीसजाती मुखार आतंकवाद हें सगळ्यांत गंभीर आव्हान आसा. 22 एप्रिलाक पहलगामांत जाल्लो आतंकवादी हल्लो हो भारताच्या आत्म्याचेर, अस्मितायेचेर आनी स्वाभिमानाचेर थेट हल्लो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. आतंकवादाक प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष आदार दिवपी देशांक तांचें मोल फारीक करचें पडटलें अशें तांणी सांगलें. ब्रिक्स देशांनी एकठांय येवन आतंकवाद आनी ताका तेंको दिवपी लोकां आड आवाज काडचो अशें ते उलयलें. आतंकवादाचो निशेध करप हें आमचें तत्व आसूंक जाय, फकत सोयीची गजाल न्हय अशें तांणी सांगलें. परिस्थिती कितलीय गुंतागुंतीची आसली तरी मनीसजातीच्या कल्याणा खातीर शांततायेचो मार्ग हो एकूच पर्याय हाचेर भारताचो खर विस्वास आसा अशें ते उलयलें. संवसारांत झुजाक आनी हिंसाचाराक सुवात आसूंक फावना, कारण मनीसपणाची उदरगत फकत शांत आनी सुरक्षीत वातावरणांत शक्य जाता. हे ध्येय साध्य करपाक ब्रिक्स देशांची भुमिका खूब म्हत्वाची आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ब्राझीलांतल्या रिओ दी जानेरोत सुरू आशिल्ल्या 17व्या ब्रिक्स शिखर परिशदेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मलेशियाचे प्रधानमंत्री अनवर इब्राहीम हांची भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी संरक्षण, आतंकवाद, शिक्षण, व्यापार, गुंतवणूक आनी वखदां निर्माण ह्या सयत भारत मलेशिया व्यापक धोरणात्मक भागीदारीच्या वेगवेगळ्या मळावेल्या प्रगतीचो नियाळ घेतलो. भारत आसियान भागीदारीचेर लेगीत हे वेळार तांणी चर्चा केली. पहलगाम आतंकवादाचो हल्ल्याचो खर निशेध केल्ल्या विशीं प्रधानमंत्री इब्राहीम हांचे प्रधानमंत्र्यांनी उपकार मानले. शिखर परिशदेच्या निमतान प्रधानमंत्र्यांनी क्युबाचे राष्ट्राध्यक्ष मिग्युएल डियाज कॅनाल बर्मुडेज हांची भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी आर्थीक सहकार्य, जैवतंत्रगिन्यान, वखदां निर्माण, आयुर्वेद आनी पारंपारीक वखदां, डिजिटल भौशीक मुळाव्यो सुविधा आनी UPI, आपत्ती वेवस्थापन आनी क्षमता बांदणी ह्या सयत भारत क्युबा संबंदांच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भौध्रुवीय आनी समावेशक जागतीक वेवस्थेचेर भर दिला. ब्राझीलांतल्या रिओ दी जानेरोत चलतल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेच्या पयल्या सत्रांत प्रधानमंत्री उलयताले. संवसारीक संस्थांमदीं व्यापक सुदारणा करून ताची सुरवात जावपाक जाय अशें तांणी म्हळें. अशे उपाय फकत प्रतिकात्मक आसचे न्हय तर तांचो परिणाम स्पश्टपणान दिसूंक जाय. प्रशासकीय वेवस्था, मतदानाचे अधिकार आनी नेतृत्व वेवस्थेत बदल करपाचें आवाहन तांणी हे वेळार केलें. धोरण थारायतना उण्या विकसीत आनी विकसनशील देशांक व्हड प्राधान्य दिवपाचें आवाहन तांणी केलें. विकास, संसाधनांचें वितरण आनी सुरक्षे कडेन संबंदीत गजालीं विशीं ह्या देशांक बरेच फावट दुटप्पीपणाक फुडो करचें पडटा अशें तांणी स्पश्टपणान सांगलें. आतां मेरेन ह्या देशांच्या हितांक योग्य म्हत्व दिवंक ना. जागतीक संस्थांमदीं तांचें फावो इतलें प्रतिनिधित्व आसूंक जाय. संवसारीक अर्थवेवस्थेत म्हत्वाची भुमिका आसून लेगीत निर्णय घेवपाचे प्रक्रियेत फावो ती सुवात मेळूंक नाशिल्ल्यां मदीं जायते देश आसात अशेंय तांणी सांगलें. ह्या देशांक प्राधान्य दिल्यार फकत तांचें प्रतिनिधित्व न्हय तर तांची विस्वासपात्रताय आनी परिणामकारकताय वाडटली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे वेळार उलयलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा-वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज 17व्या ब्रिक्स शिखर परिशदेत ब्रिक्स देश आनी भागीदार हांचे वांगडा भोवपक्षीयता, आर्थीक गजाली आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता ह्या विशयाचेर जाल्ल्या संवाद सत्रांत वांटो घेतलो. प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या उलोवपांत आंतरराष्ट्रीय सहकार्याक आनी भोवध्रुवीय संवसाराक उत्प्रेरक म्हणून ब्रिक्साचें म्हत्व सांगलें. नव्या विकास बँकेन चलयल्ल्या प्रकल्पांत मागणी आदारीत पद्दत आनी दीर्घकाळ आर्थीक स्थिरतायेची गरज आसा असो उलोय तांणी मारलो. प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार कृशी, जैवतंत्रगिन्यान आनी डिजिटल शिक्षणांतल्या भारताच्या उपक्रमांचेर नदर मारली आनी ब्रिक्स विज्ञान आनी संशोधन निधी तयार करपाचोय उलो मारलो. फुडल्या वर्सा भारतांत आयोजीत AI इम्पॅक्ट समीट खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ब्रिक्स भागीदार देशांक आपोवणें दिला. बिहारात मतदार वळेरींनी खासा सुदारणा करपाचें काम मतदारांच्या सक्रीय सहकार्यान सुरळीतपणान सुरू आसा. हाचो पयलो पावंडो लागीं पुराय जाला अशें वेंचणूक आयोगान एका निवेदनांत म्हळां. सगळे पात्र मतदारांक अर्ज उपलब्ध करून दिल्यात अशेंय तांणी सांगलें. आतां मेरेन 1,69,00,000 परस चड मतमेजणी अर्ज प्राप्त जाल्यात. अर्ज अपलोड करपाचें काम लेगीत सुरू आसा अशेंय वेंचणूक आयोगान म्हळां. मतदार 25 जुलय पयलीं तांची कागदपत्रां सादर करूंक शकतात अशेंय वेंचणूक आयोगान सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी ब्राझीलांतल्या रियो दे जेनेरियोंत इराणचे विदेश वेव्हार मंत्री सयद अब्बास अराक्ची हांची भेट घेतली. अराक्ची हांचे कडेन हालींच जाल्ल्या प्रादेशीक घडामोडीं विशीं तांणी चर्चा केली अशें सोशल मिडिया पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी म्हळां. जयशंकर हांणी मेक्सिकोचे विदेश वेव्हार मंत्री जुआन रामोन डे ला फुएंते हांचीय भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी भलायकी, डिजिटल तंत्रगिन्यान आनी अंतराळ क्षेत्रांत भारत मेक्सिकोची भागीदारी आनीक वाडोवपाचेर चर्चा केली. हवामान. दिल्लीच्या कांय वाठारांनी आयज सकाळीं पावस पडिल्ल्यान उश्णतायेंतल्यान कांय प्रमाणांत थाकाय मेळ्ळ्या. हवामान खात्यान आयज छत्तीसगड, उदेंत मध्य प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र आनी विदर्भा हांगा वादळी पावसाचो अदमास उक्तायला. उत्तराखंड, गुजरात, कोकण, गोंय, ओडिशा, मध्य प्रदेश, दर्यादेगेवेल्या कर्नाटक आनी उत्तर प्रदेशांत कांय वाठारांनी आयज गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फुडल्या 7 दीस वायव्य, अस्तंत ईशान्य, उदेंत वाठारांतूय गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायला. एजबस्टनांत जाल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या दुसऱ्या कस लावपी क्रिकेट खेळांत भारतान येजमान इंग्लंड पंगडाचेर 336 धांवड्यांनी इतिहासीक जैत जोडलें. 5व्या दिसाचो खेळ पावसाक लागून 100 मिण्टां उसरा सुरू जाल्लो तरी पूण भारताच्या गोलंदाजांनी येजमान पंगडाचे उरिल्ले 7 गडे बाद करून हे इतिहासीक जैत जोडलें. आकाशदीपान ह्या खेळांत 10 गडे बाद केले. मोहम्मद सिराजान 7 गडे बाद केले. ही खेळामाळ 1-1 अशी बादाबाद आसा. ह्या मैदानाचेर भारताचो हो पयलोच कस लावपी खेळांतलो जैत थारलो. चीनची राजधानी बिजिंगांत चलतल्या आशियाई पॅरा तिरंदाजी सर्तींत काल भारताचो खेळगडो हरविंदर सिंगान 2 भांगरा पदकां मेळयलीं. पदक तालिकेंत भारत चीना उपरांत आतां दुसऱ्या सुवातेर पावला. भारतान आतां मेरेन 3 भांगरा, 3 रुपया आनी 3 कांश्या पदकां मेळयल्यात. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ब्राझीलांतल्या रियो दे जेनेरियोंत सुरू आशिल्ल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत फुडाऱ्यांच्या घोशणापत्रांत 22 एप्रिलांत जम्मू काश्मीरांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो खरपणान केलो निशेध. आतंकवादाचेर निर्बंध घालपाक कसलोच संकोच करचो न्हय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी आयज 17व्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत ब्रिक्स देश आनी भागीदार हांचे वांगडा भोवपक्षीयता, आर्थीक गजाली आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता ह्या विशयाचेर जाल्ल्या संवाद सत्रांत वांटो घेतलो. बिहारात मतदार वळेरींनी खासा सुदारणा करपाचें काम मतदारांच्या सक्रीय सहकार्यान सुरळीतपणान सुरू आसा. बर्मिंगमांतल्या एजबस्टनांत जाल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या दुसऱ्या कस लावपी क्रिकेट खेळांत भारतान येजमान इंग्लंड पंगडाचेर 336 धांवड्यांनी इतिहासीक जैत जोडलें. आनी बिजिंगांत चलतल्या आशियाई पॅरा तिरंदाजी सर्तींत काल भारताचो खेळगडो हरविंदर सिंगान 2 भांगरा पदकां जोडलीं. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.